संजीवनी साखर कारखान्याचो प्रशासक उमेश चंद्र जोशीचेर काय दिसा सावन भ्रष्टाचाराचे आरोप जातले. पर्सनल खात्यान ताका त्या पोस्टा वेल्यान काढला. कारखान्याच्या प्रशासक पदाचो अतिरिक्त ताबो फोंडा सब डिस्ट्रिक्ट एडिशनल कलेक्टर दामोदर मोरजकाराक दिला. संजीवनी साखर कारखानो चलोवपा खातीर गोंया भायलो ऊस लागता आनी थंयचे शेतकार ऊस तोडणीची मजत मेळारूच ऊस दितात. कर्नाटकाचे शेतकार हालींच मोरजकाराक मेळून गेले. सरकारान ऊस तोडपा खातीर कारखान्याक 5 कोटी 10 लाख दिल्ले, मात ऊस मारप झालेच ना आनी ऊस मारपी कामगार आनी कंत्राटदाराचोय पत्तो ना. आमकां जे 30 टोळी दिता म्हणटले ते आमकां एकूय टोळी अजून गोंयान येयली ना, आज पसून तर येयली ना. तुमी कशें मॅनेज केलें मागीर? आमी कितें केलें आतां, आमी खंयचे आमकां आतां लास्ट उपाय ना न्हू. आतां लास्ट आमी खंय मेळटा तें हेजे कडेन तेजे कडेन वचून खंय हेवटेन तेवटेन आमी टोळी आतां सद्याक खंय मेळटा ते पळयत आसा सद्याक. आतां आनी तेंच्यांनी जे सांगलेले आहा ते कर्नाटका थंयसर टोळी घातलेले आहा, तेंचो रेट आसा 270 रुपया पर टन. आनी आमचो गोंयचो रेट, आमचे संजीवनीन उसाक पयशे दिल्ले आसा ते हेका, ते आमकां पडटा 600 रुपया आनी तांकां पडटा 270 रुपया. हे कितपत योग्य आसा ते सरकारान पळोवचे. आनी हे जे पयशे कोणी घेतल्या कोणा कडेन दिल्या तेजी योग्य कारवाई सरकारान करूंकूच जाय, नाल्यार शेतकरी कशेच वगैरे रावचे ना. हे म्हाजे संघटनेचें उतर आसा. कित्याक सगळ्या शेतकऱ्यांचो ऊस आमचो सद्याक आतां जाल्लो आसा आनी ती सद्या येवन येना. आतां सद्या नासाडी म्हणजे डुकरां लागता, गवेडे लागता, उदक नासता, ताका लागून आमचे सामके इतले हाल जाल्ले आहात. कित्याक आमी बँकेन लोन काडून खूब शेतकरी केल्ले आसा तेन्ना बँकूय आमच्या फाटल्यान लागता. 5 कोटी 10 लाख जोशी कडल्यान वसूल करपाची मागणी आतां उस्कार करतात. सद्याक जोशीची फक्त ट्रान्सफर, चौकशेच्या रिपोर्टा प्रमाण एक्शन कशी किदें ती थारपाची. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.